म्हाका बेसावंदी, जेजू म्हाका बेसावंदी, पवित्रात्म्या म्हाका बेसावंदी, त्रिएका देवा म्हाका बेसावंदी, बापा म्हाका बेसावंदी, जेजू म्हाका कृपा दी, पवित्रात्म्या म्हाका तुजो आदार दी, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी. म्हजें नांव मिना नोरोन्ना, हांव मुल्कीतावन आयल्या. हांवें ह्या फाटल्या दिसांनी वस्तिरेतीरांत हांव हाजर आसली. त्या देखून म्हज्या जेजूक हांव एक साक्ष जावन हांगा उबें रावल्या. आनी पवित्रात्मो कितें म्हज्या तोंडांतल्यान उलोवंक आशेता तें हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पवित्रात्म्या म्हजे जिबेन जिवीत घाल, म्हज्या तोंडाच्या दारा कडेन एक राखणो तशें राव, तशेंच म्हज्या वोंटा कडेन एक पारागारो जावन राव. आनी म्हाका सक्तीन भर आनी कितें हांव उतार हांवें कितें म्हज्या जिणेंत हांवें घेतलां आनी त्या प्रमाणे चलोवंक तुवें म्हाका उतार दिलाय. त्या देखून हांव तुका काळजांतल्यान अर्गां दितां. बापाक जावं महिमा, पुताक जावं महिमा, पवित्रात्म्याक जावं महिमा. आमेन. पयलें एक उतार वाचता, तें म्हाका मस्त हांवें म्हज्या काळजान बळगून दवरलें. जॉन पयल्या पत्रांत 1 आनी 3 सांगता, बापा आनी पुता जेजू क्रिस्तांतय आमकां एकवटायल्ल्या जिवितान तुमी भागीदार जावच्या. कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां परगट करता. हें जुवावन बरयलें, पूण हांव वाचतना अशें वाचतलें, बापा आनी पुता जेजू क्रिस्तांतय म्हाका एकवटायल्ल्या जिवितान जेजू बापा पुता पवित्र सगळ्या एकवटान भागीदार जावच्याक कितें हांवें देखलां ह्या पवित्र पुस्तकान देवाचे उतार. आमी केदांच एका दिसा तें वाचतना आमी देखता, आमच्या दोळ्यांनी आमकां तें पळयशें केलां. तशेंच आमी हांगा तावन फादी जेरी जावं दी, हे भाव जावं दी दिताना तें आमी आयकता. ते उतार आमी आयकोवच्याक आमी लक्ष दिवंक जाय. ह्या पडी पोरच आमच्या ब्रदर विजयन सांगलें आमी विशेष लक्ष दिवंक जाय म्हणून. जर आमी हांगा बसून विशेष लक्ष दिता जाल्यार तें आमकां समजता, तें आमच्या कानांत ती सकत घालता आनी त्या उतार आमी काळजान बाळगून दवरता. ते काळजान बाळगून दवरतना आमकां पातकाचे समय आमचे तान चुकतात. भाव भयणीनो, आमी कालेंगो ते कितले आमी देवाचे उतार आयकता, कितली स्तुती आराधन करता, कितलो वेळ आमी जेजूक दिता, तितले आमचे जिवीत नंदन जाता आनी संतोषान भरता आनी शांती मेळटा. वय ह्या बस्तिरेंतल्यान देव कोण, देवसार कोण आनी हांव कोण म्हणून म्हाका जेजून दाखोवन दिलें. कितें देव खंयसरी जियेना, तो आमचे हे कूड जावन आसा, आमचे देवाचें मंदीर. हांगासर येवन जियोंक तो आशेता. आमचे काळीज ताका दिवंक जाय, आमचें मौन ताका दिवंक जाय आनी आमची कूड पवित्रात्म्याक भेटोवन दिवंक जाय. आनी देव म्हळ्यार मोग, उजवाड, शब्द जावन आसा. तो एक शब्द म्हळ्यार पदराप केदाळे म्हणटा तो आवाज न्ही, तो एक संदेश. वय तो संदेश आयकल्यार मात्र आमकां भावार्थ उत्पन्न जाता. नाजाल्यार आमचो भावार्थ आमी संदेश आयकूंक ना जाल्यार आमकां खंयच्यान भावार्थ असो. त्या देखून भावार्थ आमचे थंय उपजना. तो संदेशाक आमी कान दिजे, चीत दिजे, ते दाळा मात्र आमकां समजता. वय सडावत आमकां आयकल्ल्या वरवीं ते परत आयकतना आमकां सतत उगडापी जातात. वय ब्रदर रिक्सानान आमकां सांगलें, नश्वर मनशांचेर न्हय, नश्वर दुडवाचेर वा ग्रेस्तकायेचेर न्हय, नश्वर काळोखाच्या सक्तीचेर आमी आमचो बरवचो भावार्थ दवरचो न्हय, ते नाश जावन वेता. आमी आमचो भावार्थ दवरचे नाश अविनाशी देवाचेर, कित्याक आत्म्याचेर, कित्याक तो आमचो आत्मो अविनाशी जावन आसा. कित्याक फादर आतांच आमकां उतार दिल्लें, वय आमी अविनाशी जावन आमी उरतले न्हय विनाशी. विनाश कूड मात्र आमची विनाशी जावन वेता, पूण आत्मो आमचो सदां काळ बाळटा. त्या देखून देवाची उतार आमकां सांगता, नाश जावच्या काणा खातीर तुमी वावूर नाकात, बागार तुमी वावुरा सस्नाक बाळच्या खाणा खातीर. ते आमकां मनशापूत मात्र दिता, दुसरे कोणूच दिवंक शकनात. कित्याक म्हळ्यार जेजू जिवंत आसा, बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा आनी तो आमच्या खातीर बापा कडेन विनंती करता. कित्याक देवाची उतार आमकां सांगता, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ जावन आसा जेजू शिवाय दुसरे कोणूच आमकां शांती समाधान दिवंक शकना. आमी ते जिवीत जोडीचे जाल्यार आमचो संतोष भरपूर करचे खातीर वो देवाचो शब्द जावन आसा. वय वो आयकतना इतली शांती समाधान आमकां मेळटा.
ते आयकल्ल्यांक मात्र कळीत आसा वय कितलो आमी वेळ दिता तितलें आमकां समाधान मेळटा. रोमाकारांक बरोवन पत्रांत एक चॅप्टर 1:16 म्हणटा ह्या सुवार्ते खातीर हांव लजिना म्हणटा. तो चावलो जावन आसलो, तो क्रिस्तवांक दग दितालो, जेजूक तो दग दितालो, तो तरी ताका देवान आपयले. तर शेवटल्या टायमार तो परत्यान ताका तें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत तो म्हणटा ह्या सुवार्ते खातीर हांव लजिना. पण बगार जुदेवांक आनी हेर जातीच्यांक तारण दितली ती देवाची सकत ती आमी जोडूंक जाय. त्या देखून आमचो भावार्थ आमी घट करया आनी जे हे मंदीर आमी देवा खातीर भेटोवन दिवया. तेच्यो ती सकत आमी जोडया. जिविताच्या शब्दांत आशिल्ली सकत आमी जोडटना आमकां आमचो संतोश भरपूर जाता. मागीर एक ल्हान म्हाका एक उगडाप जाल्लें गूट हांव सांगता. पोर इन्नर इलंग टायमार म्हाका मस्तू भंय आशिल्लें भाव भयणीनो, मस्तू भंय आसलें जीवदाळीचें आनी पालीचें मस्तू भंय आशिल्लें. जीवदाळ पळयलें कुडलें हांव आंग काडटलें. म्हाका ह्या अंतू पाद्रापांक शिकोवन दिताना आमी जेजू समर्पण दिलें. जेजू म्हाका ह्या अंतू म्हाका उगडाप कर. कित्याक म्हाका हें भंय, कित्याक म्हाका तांकां पळयतना भंय दिसता. इवन टीव्हीर आयले रे आनी ते प्लास्टीक पळयलें, प्लास्टिकाचें दिवड पळयलें रे म्हाका भंय दिसतालें. कित्याक म्हाका उगडाप कर जेजू. कितें म्हजें तें आसूंक नजो कातरून बेंडून नितळ कर. म्हाका एक नितळ फांटो कर. कित्याक म्हाका फळ बऱ्यांतलें बरें फळ दिवच्या खातीर. आनी तें म्हाका उगडाप केलें. म्हजी आवय गर्भेस्त आसतना तिणें सोरपाक ती रांदचे कुडान काम करतना ते लांकडाच्या इड्यांत एक सोरोप आशिल्लो आनी तें पळोवन म्हाका ती प्रेग्नन्सी आसली त्या दळा. तिणें पळोवन तें आंग काडलें. म्हज्या मम्मीन सांगलें म्हाका उडास येयलें आनी त्या दळात त्या शिकोवण्या वेळार ते हांवें खाणें जेजूच्या पांयाच्या मळान दवरलें. जेजू कडेन सांगलें जे बें म्हाका खाण उडय म्हूण. वय आमी सताची उतार आयकतना आमकां सतां उगडापे जातात, गूट उगडापे जातात, मिस्तेर उगडापे जातात. त्या देखून हरियेकल्यांनी म्हणलें बरें, हरियेकल्यांनी एक वस्ती रितीर करूंकूच जाय भाव भयणीनो. जाल्यार मात्र आमकां आमचो संतोशय भरपूर जाता आनी त्या देवाच्या महिमेंत आमी भरती जावंक शकता. ही अवकाश म्हाका जेजून दिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, मान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, नमस्कार तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया.